नमस्कार. इलेक्शनाक 6 म्हयने आसा आनी 70चे राजकारण परत पेटोवन उठलां. 70चे राजकारण पेटोवन उठपाचें कारण म्हणजे 70चो युवा. आयज 70रीन एकूय जॉब ना. आयज 70चे भुरगे जॉबाक रावल्या. फाटलीं 4.5 वर्सां जालीं हे 70चे जोडपे भुरग्यां वांगडा फटिंगपणां करीत आसा. भुरग्यांक खोटी स्वप्नां दाखयता, भुरग्यांक फटींग आश्वासनां दाखयता की आमी योग्य वेळार जॉब दितली. योग्य वेळ केन्ना येतली आमी नकळो, पूण आमच्या भुरग्यांचें आयुश्य मात वयता. फाटलीं 4.5 वर्सां जालीं एक जॉब ना जाल्यार आतां इलेक्शनाक 6 म्हयने उरल्या तेन्ना तुमी जॉब हाडटले तरी खंयच्यान आनी जॉब दितले तरी खंयचो. आयज तो भुरग्यांक सांगता की आपूण मुख्यमंत्री जातलो. अरे तूं मुख्यमंत्री जातलो कसो आनी जावपाचो आसलो जाल्यार केन्ना जावन वता आसलो तूं. आतां 6 म्हयने इलेक्शनाक उरले आनी तुका मुख्यमंत्री करतले. बरें, जॉब दिवपाक तुका मुख्यमंत्रीच कित्याक जावपाक जाय आनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जॉब जायना. अरे जायना जाल्यार सरळ सांग मरे की आपल्या कडेन शक्य ना म्हणून. तो फटिंगपणाची आश्वासनां दिता आनी ती जेन्ना भुरगे तिच्या कडेन वयता ती सांगता की आपलो घो दितलो. अरे तुजो घो दितलो जाल्यार तूं कित्याक रावल्या थंय? तुज्यान जायना कामां करपाक जाल्यार सोड न्ही तें पद. आनी हो तिचो घो भुरग्यांक सांगता की तुमी आपल्या फाटसून रावा, आपणाक ताकद दिया, आपल्याक मतां मारा, आपणाक हें तूं सगळ्या तुका जाय तें सगळ्या तेंच्या कडसून घेता तूं. तेंच्यांनी तुज्या फाटसून आपलें आयुश्य घालयलें. भुरग्यांनी आपली जुती झरयली तुज्या फाटसून, पूण तुवें तांकां प्रॉमीस केल्लें एक आश्वासन तुज्यान कंप्लीट करपाक जावंक ना. आनी केन्ना करपाक रावला? हांव भुरग्यां कडेन विनंती करता, तुमी ताका तुमचें आयुश्य दिलें पूण हो तुमच्या कडेन फटिंगपणां करीत आसा अजून आनी फुडेंय करतलो. आतां तुमी इतले रावल्यात तेज्या फाटसून जाल्यार आनी 6 म्हयने रावन पळया. ह्या 6 म्हयन्यान तो जॉब दिवपाक पावलो जाल्यार बरें आसा. जर पावूंक ना जाल्यार परत ताका 5 वर्सां दिवन तुमच्या आयुश्या वांगडा खेळपाक लावनाकात. हीच संदी आसा 70रीन नवें नेतृत्व हाडपाची. हीच संदी आसा 70री सुवर्ण करपाची. 70रीच्या भुरग्यां कडेन म्हाजी नम्र विनंती आसा, तुमचें आयुश्य अशेंच कोणाच्या हातीन दिवं नाकात. मागीर हें अशेंच खेळटलें तुमच्या आयुश्या वांगडा. तुमी कितलींशीं वर्सां दिलीं ताका पूण तो खंय ना खंय फेल जाल्लो आसा. तुमकां फक्त फटिंगपणाच्या आश्वासनांनी तुमचो वापर करून घेता. आयज तेणें भर 70रीन दोगांयनी भर 70रीन आयज एजंट सोडलेले आसात. तांकां 10,000 पगार दिल्लो आसा. तेंचें एकूच काम की भर 70रीन एक मॅसेज एक्टीव दवरप की हें जोडपें योग्य वेळार जॉब दितलें. जॉब दिवपाचो आसलो तो केन्नाच जॉब दितलो आसलो, पूण तेज्या कडेन तें शक्य जायना. आनी तो तुमचो विचार करिना. तो सरकारान रावून सरकारा कडेन झगडटा एकाच विशयाचेर की आपल्याक मुख्यमंत्री करा. हांव म्हणटा हो खरो आसलेलो जाल्यार सरकारा कडेन हेणें झगडोंक जाय आसली की आमच्या 70रीच्या भुरग्यांक जॉब दी म्हणून. आनी जर ते सरकार तेजें आयकना जाल्यार तेणें सरकारांतल्यान रावोंक जायना आसलो. तेणें BJP सोडूंक जाय आसली, पूण तें तो करिना. कारण तेका त्या TCPचो जो पयसो येता तो मेजपाक जाय. हांव ह्या गोबायलांक सांगता, भुरग्यांच्या आयुश्या वांगडा खेळपाचें बंद करा, नाल्यार येता त्या इलेक्शनाक हेच भुरगे तुमकां घरा धांवडटले.